Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. It is to state that no government approval or sanction has been received for payment of additional 20% salary to frontline workers, stroke administrative, stroke technical staff since May 2020 till date. हे आता आम्ही उलयना, हे आरटीआय उलयता. दूध का दूध, पाणी का पाणी. मुख्यमंत्र्यांचे स्टेटमेंट केलो 27 तारखेक की पॅन्डेमिक अजून सोंपना मरे, तो उलयता न्ही ते. म्हणजे आजे डीएनएनूच मुख्यमंत्र्याचे डीएनएनूच फटींगपणा हातून प्रूव्ह जाता. हे प्रूव्ह सिद्ध कोण करता? आरटीआय म्हणटा. फ्रंटलायन वर्कर्स, दोतोर हांच्यानी तुजे कडेन मागून आशिल्ले 20% आमकां सॅलरी दी म्हणून. तुवें डिक्लेअर केले आनी जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पक्षान जॉन बाबान मे 27 तारखेक एक्सपोज केले, त्या नंतर तूं म्हणटा की ना पॅन्डेमिक अजून सोंपुना. मागीर तूं केन्ना दिवपाक रावलो तर ते? आनी आतां तुजी आरटीआय क्लियरली इंडिकेट्स दॅट चीफ मिनिस्टर इज अ पॅथॉलॉजिकल लायर. आय रिपीट, मुख्यमंत्री इज अ पॅथॉलॉजिकल लायर. म्हणजे फटींगपणा आंगान भरले. फटींगपणाचे धंदे बंद कर. डोंट ट्राय टू प्ले विथ द इमोशन्स.